गोंयांत मॉन्सून पूर्व पावसाक सुरवात जाल्ल्यान गोंयची मार्केटां सत्र्यो, रेनकोट आनी पावसाच्या सँडलांनी गजबजून गेल्यात. गिरायकय पावसांत उपकारा येवपी ह्यो वस्तू घेवपाक मार्केटांनी गर्दी करपाक लागल्यात. जसो मॉन्सून सुरू जातलो आनी स्कुलां सुरू जातलीं तशें फुडल्या 8 दिसांनी ही गर्दी वाडपाची शक्यताय आसा. सत्री, रेनकोट आनी चपलांनी ह्या दिसांनी गोंयांत मोठी उलाढाल जाता. प्लास्टिकाचे दर ह्या वर्सा कमी जाल्ल्यान ह्या वर्सा सत्र्यो आनी रेनकोटच्या दरान 10% घट जाल्या. जूनाच्या पयल्या आठवड्यान लोकांचो पगार जातकीच ह्यो वस्ती घेवपाक लोक गर्दी करतले अशें तांणी सांगलें. Actually, demand has started now. Company people have started coming. They buy for the staff and all. So we give them Zeal brand, Real brand. We supply to them. Customer, local customer, they have to come, waiting for the rains to come. They'll start buying once rains come. So local are not started not yet buying started, yet. Not yet, not yet. Okay. So very few people have come. They'll start coming. Once the rain starts, once they start, everyone rush to the market. किती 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 घेतले? आता ते रेनकोट आणि अम्ब्रेला घेतला. हां, तर पाऊस लाग पावलो असो स्टार्ट जावचे पयली प्रिपरेशन आमी करूंक जाय न्हू पावस येवचे पयलीं. हां, बरें आसा. कितें रेट फारक जाल्या, सवाय जाल्या? सद्याक आतां रेटीच आमी कांय उलोवना, आतां पळया रेट कितें कशें कितें घालता ते. पण बरे प्रोडक्ट आसा मार्केटान सद्या. ओके, झिलाचे घेतलेले आनी छत्री ते उल्फाचे.